आम्ही हेजे फुडें वचून आनी 31 तारखेक परतून एक फुगडी कॉम्पिटिशन दवरला आनी ते फुगडी कॉम्पिटिशन दवरपाचो एक हेतू आशिल्लो की जेन्ना आनी कडेन ते कॉम्पिटिशन जाल्लें तेन्ना आमच्या कन्स्टिट्युएन्सींतले कितलेशेच बायलांक भितर पार्टिसिपेशन करपाक मेळूंक ना कित्याक ते ऑलरेडी तेंचे हे जे आशिल्लें लिस्ट आशिल्लें फूल जाल्लें तेन्नाच हांवें सगळ्यांक अश्योर केल्लें की आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक लागून एक बऱ्यांतलो बरो फुगडी कॉम्पिटिशन आमी घडोवन हाडया आनी उतर दिल्ले त्या प्रमाणे आमी फुडले 31 तारखेक हेजो आमी हे कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा आनी हेजो पयलो प्रायज 1 लाख रुपया आसा दुसरो प्रायज 50,000 रुपया आसा तिसरो प्रायज 25,000 रुपया आसा आनी जी कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट घेतले तांकां सगळ्यांक कोण पार्टिसिपंट आसा तांकां आमी अश्योर्ड प्रायज दवरलेले आसा आमी हे सगळें करता फक्त आमचे महिला वर्ग जो आसा हो महिला वर्ग म्हणजे कितें हो आमच्या फॅमिलीचो एक बॅकबोन म्हटल्यार जाता ती दीस रात आपल्या फॅमिलीक लागून म्हणजे रांदतात कितलीशीं बायलां कामाक वतात ती आमी घरांतलो कोण मनीस सीक जालो जावं खंय कोणाक कितें गरज पडली म्हाका दिसता ही सगळीं कामां ती सगळीं करता सो तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय तेंचो टॅलंट दाखोवपाक लागून तांकां एक स्टेज मेळपाक जाय तेंचो टॅलंट दाखोवपाक लागून तेंचो उत्साह जो आसा हो वाडोवपाक लागून आमी आनी आमची पुराय टीम आमी हांगा जे वयर आसा उबे आसा आनी आमचे फुडें जे बसला भारतीय जनता पार्टी म्हणून तेंचे फुडें आमचे जी पदाधिकारी बसला हे सगळ्यांनी एकठांय जावन हे डिसिजन घेतला आनी ताका लागून तुमकां हांव आग्रह करता की 31 तारखेक आमी व्हड संख्येन ह्या फुडल्या हितून आमी पार्टिसिपेट जावया.